आयज कसो ताजेर अटॅक जाल्लो. सो एसटी कम्युनिटी लॉज आर डिफरंट. फक्त अटेम्प्ट टू मर्डर काय आनीक कसले चार्जीस लागतले. डिवायड करून दवरलेले आसा ह्या सरकारान सगळ्या. आमी एकवटान येवपाक जाय, आमचे डिफरन्सीस सोडून. आयज म्हाका फाल्यां तुका, इट इज गोइंग टू हॅपन. फक्त आमचे जमनी विकपाक, पयशांक, आपणाच्या स्वार्थाक लागून हें सगळें जाल्लें आसा. आनी तो आवाज करता न्ही, रामा काणकोणकार कितें करता, आवाज रेज करता हें चोरी जाता म्हूण. आमचे जमनी वेता, करप्शन आसा, आनी खंय कितें जाता. आयज ताका टार्गेट केला. फोटो काडप, शेण लावप म्हणजे ते मॅसेज धाडटा कोणाक, हें तुमचे कडेन जातलें म्हूण. पळय तांचें. रामा काणकोणकराचो आतां स्टेटस कितें आहा? व्हेरी बॅड स्टेट. ताका असो मारलेलो आसा, हांव आतां फोन आयला, व्हेरी व्हेरी बॅड. हें कोणा कडेन सांग उपकारना. सो आय इज बॅडली दीस. भितरले इंटरनल इंजरी कितें जालें तें खबर ना. जे पद्दतीन तो आसा आनी जे पद्दतीन आमी CCTV कनेक्ट जर करीत जाल्यार आय होप नथींग सिरियस. बट म्हाका भंय लागता इंटरनल डॅमेज जायना जाल्यार पुरो. थँक्यू सर.